दैवीक रेतीन मंदिरांत हरी एका शुक्रारा दीस सांजे 6 वरां 8 वरां पर्यंत लायव्ह ऑनलायन रेतीर आसता. तांतूय मोगाच्यान आमी सांगाता मेळोन रेतीर करणी आध्यात्मीक वाडवळ जण घेवया. सगळ्या संवसारा खातीर मागया, मात न्ही आमच्याच खातीर मागया. जर तर मानसीक पिडा ह्याच्या संवसारात चड आनी चड जाता, आमी तरी मोगाच्यान ह्या मानसीक पिडेतान अलग रावच्या खातीर सोम्याच्या हाजरपणांत आमचो वेळ करसिया आनी देवाच्या उतरांत थंयच मोगाच्यान आमी गूंड रोमोन आमची आध्यात्मीक वाडवळ आमी जण घेवया. सगळ्या संवसारा खातीर सांगाता मेळोन मागया. आज ह्या पपई सक्रांच्या आराधनांत वांटो घेतल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां हांव मागतां आनी बरो वर्तो आयताराचो दीस सोम्याचो दीस तुमकां हांव समेस्तां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. तूं म्हाका उलो मारतलोय आनी हांव हजर जातलों आनी तुका कळीत नासलेले गुंडायेचे घुट हांव तुका उगडापें करतलों. येरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 33 वोळ 30. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. आमी सम्याक उलो मारता आसतना तो आमच्या मदेगांत हजर जाता. ह्या बोपय सक्रामेंतांत जेजू खरोच हजर जाता आसतना ताका आमी मोगान भक्तीपणान आनी घनान स्वागत करया. गावन गीत L21 ऑन पेज नंबर 167 160 आनी 7. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. कष्टानी नसता सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टानी नसता सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बंद्रा कपल्या गोपा तुमकां तो आपयत आसा. शांतीच्या बंद्रा कापल्या गोपा तुमकां तो आपयत आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. पातकाच्या कणकान बुडोन आशा बरवोसो सांडून रोडोन बसया. पातकाच्या कणकान बुडोन आशा बरवोसो सांडून रोडोन बसया. विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा. विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा. मनशा कुळाचो
रक्षक जेजू तुका आपय तसा, तुका आपय तसा. मनशा कुळासून रक्षक जेजू तुका आपय तसा, तुका आपय तसा. बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुका. बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुका. दैवीक तासो माधुर ताळो आपले तो आपय तसा. दैवीक तासो मधुर ताळो आपले तो आपय तसा. मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपय तसा, तुका आपय तसा. मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपय तसा, तुका आपय तसा. होय तुका आपोवन आसा, तुझे हात वयर कर. मनशा कुळासो रक्षक जेजू तूंय सोम्या जेजूक आपय, तुज्या जिवितांत ताका आपय, तुका बुजोवंक ताका आपय, तुका गूण करूंक आपय, तुका आशिर्वाद दिवंक आपय, तुका वेंग मारूंक अशें आपय. तुज्या बिझनेसाचेर आशिर्वाद घालूं आपय, तुज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं आपय. जेजू तूं आपय, जेजू हांव तुका आपयता. जेजू तूं म्हाका आपयताय. जेजू जेजूक वेंग मार. जेजूच्या हजरपणान प्रवेश जा. निरंतर देवा गर्गांनी होगळा देवा उलो मार. तुझ्या काळजाच्या गोंडा येता येदोळ पर्यंत उलो मारनातल्या रितीन उलो मार. तुझ्या काळजाच्या अत्रेक ताका सांग, ताचे लागीं उलय. सोमी उलयत आसतना सोम्याचो ताळो आयक, आयक सोम्याचो ताळो, सोम्याचो संदेश आयक. सोम्याचो उजवाड तुझ्या जिवितांत परजळून दी. तुजो काळोख नपयत जावं दी. तुजे भिरांत तुजी गांवजणी नपयत जावं दी. हरी एक वायट सवय तुका, हरी एक वायट सवय तुका सोडून वचूं दी. हरी एक निराशपण, हरी एक देदेसपण तुका सोडून वचूं दी. हरी एक भिरांत, हरी एक गांवजणी आबादय तुका सोडून वचूं दी. फावाट तूं तुजो जावं दी. पातयणी तुजी जावं दी. बरोवचो तुजो जावं दी. धैर्य तुजें जावं दी. देव आसा तुज्या जिवितांत, तुका सांडिना, तुका सोंड घालिना. संवसार सरा पर्यंत तुज्या सांगात हांव आसा. संवसार सरा पर्यंत हांव तुज्या सांगात आसा. तूं म्हजो, तूं म्हजें. हालेलुया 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 हालेलुया. गान तुका जेजू, होगळा तुका जेजू, छय छय तुका जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. एक आवय आपल्या भुरग्या विसरत गी ना, ती विसरची ना. एक आवय आपल्या भुरग्या विसरत गी ना, ती विसरची ना. सर्वेस्पर देव मगाच्यान उलयता तुज्या लागीं आनी म्हज्या लागीं. एक आवय आपल्या घर बांदल्या बाळशा विसरत गी ना, ती विसरची ना. ती विसरत जाल्यार संवसारी मनीस विसरता. कित्याक तांकां अस्कत काय आसा, तांकां उणेपण आसा, तांचे थंय तत्वार आसतात. पूण हांव तुमकां विसरचो ना. इसाया प्रवादीचो बूक 9:15 वळ. तुजें नांव म्हज्या ताळव्या हाताचेर हांवें खांतयलां. तूं म्हजो, तूं म्हजें. म्हजें तुजें वंडी, म्हजें तुजें पिंतूर, म्हजें तुजें रूपणें सदांच देवा मुखार आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. इसाया प्रवादीचो बूक 9:16 वळ. Isaiah chapter 49:16. I have carved you on the palm of my hands. You are mine. तर मोगाचें आमी देवाचें. कित्याक आमी कावजेवची, कित्याक आमी भियोवची. तो गूण करता, तो सुटका दिता, तो आशिर्वाद घालता. He blesses us at the right opportune time. I love you with an everlasting love. I love you with an everlasting love. Jeremiah chapter 31:3.
यिर्मयाह प्रवादीच्या बुकान 30 आणि 1 स्वरान 3ऱ्या वळीर सर्वेस्पर्धे म्हणटा सस्नीक मोगान ससनाच्या ससना म्हणजे मोगाच्या ताका लेख ना मीत ना. देर इज नो मेजर फॉर इटर्निटी. आय हॅव लव्ड यू फ्रॉम इटर्निटी, आय विल लव यू फॉर इटर्निटी, द लॉर्ड सेज. तर मोगाच्या नांव जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करया. कितलो संतोष, कितलो आनंद, कितलें धैर्य, कितलें कॉन्फिडन्स, कितलो भरवसो. हाऊ मच होप वी विल बी फिल्ड विथ. सो लेट अस live in the presence of God, adoring the Holy Eucharist, praising the Lord, glorifying the Lord, worshipping the Lord by singing the hymn H12 on page number 78. जेजू जेजू म्हणून आमी गावया, गावन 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 आमी नाचोया. पेज नंबर 78, 17 आणि 8, कांतार नंबर H12, H12. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया. ये जेजू तू आमचे मोदे, ये जेजू तू आमचे मोदे, ये जेजू तू आमचे मोदे, ये जेजू तू आमचे मोदे. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया. भर तू आमकां तुझ्या मोगान शांती, भर तू आमकां तुझ्या मोगान शांती, भर तू आमकां तुझ्या मोगान शांती, भर तू आमकां तुझ्या मोगान शांती. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया. थोडा संतोषान, थोडा आनंदान ती तू आमकां तुजो उल्हास संतोष दी तू आमकां तुजो उल्हास संतोष, दी तू आमकां तुजो उल्हास संतोष, दी तू आमकां तुजो उल्हास संतोष, दी तू आमकां तुजो उल्हास संतोष. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया. देवाचें वर्तें
शक्तीने देणे पवित्र आत्मा सम्याला की मी मागया देवा तुझो पवित्र आत्मा मागा दी Lord fill me with your Holy Spirit make me holy anoint me with your Holy Spirit raise your hands and pray for the Holy Spirit be anointed with the Holy Spirit भर तू आमकां तुझ्या पवित्रात्म्या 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 जेजू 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 म्हणून आम्ही गावया गाऊन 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 आम्ही नाचूया जेजू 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 म्हणून आम्ही गावया गावन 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 आम्ही नाचूया हालेलुया आमेन हालेलुया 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 हालेलुया Ergani hoglap tuka semia Jesu Ergani hoglap tuka semia Jesu Aiso aitaraso dis tu maka dilya pasotu Aiso aitaraso dis tu maka dilya pasote Ergani hoglap tuka semia Jesu Ergani hoglap tuka semia Jesu O sabat so dis O sabat so dis तुझ्या हजारपणांत तुझ्या हजारपणांत म्हाका करसूंक म्हाका करसूंक म्हाका फावो करताय देखून म्हाका फावो करताय देखून अर्गानी होगलाप तुका semia Jesu अर्गानी होगलाप तुका semia Jesu आज पर्यंत तुवें म्हाका जिवंत दवरलाय तुवें म्हाका जिवंत दवरलाय देखून अर्गानी होगलाप तुका semia Jesu देखून अर्गानी होगलाप तुका semia Jesu सगळ्या संवसारार COVID-19 वरवीं COVID-19 वरवीं सबार जण मरण पावले सबार जण मरण पावले सबार जण पिडेस्त जाले सबार जण पिडेस्त जाले सबार जण कष्ट जाले सबार जण आसतले तरी तुवें म्हाका सुरक्षीत सांबाळलाय तरी तुवें म्हाका सुरक्षीत सांबाळलाय नासाच्या फोंडांतलो तुवें म्हाका निवारलाय नासाच्या फोंडांतलो तुवें म्हाका निवारलाय म्हज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर आसा केलाय म्हज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर आसा देखून केलाय अर्ग आनी होगलाप तुका semia देखून Jesu अर्ग आनी होगलाप तुका semia Jesu म्हज्या मोगाच्या मनशांक म्हज्या मोगाच्या मनशांक सगळ्या संवसारभर सगळ्या संवसारभर तुवें राखला आनी सांबाळलाय तुवें राखला आनी सांबाळलाय अर्ग आनी होगलाप तुका semia Jesu अर्ग आनी होगलाप तुका semia Jesu म्हज्या कुटुंबाच्या सान्या पासत म्हज्या कुटुंबाच्या सन्या पासत तांतल्या हर एकल्या पासत हर एकल्या पासत हांव तुका अर्ग आनी होगलाप दिता Jesu हांव तुका अर्ग आनी होगलाप दिता Jesu आमचेर आशीर्वाद घालाय semia Jesu आमचेर आशीर्वाद घालाय तुवें आमकां खावंक आनी जेवंक आमकां खावंक आनी जेवंक न्हेसोंक आनी पांघरोंक न्हेसोंक आनी पांघरोंक आनी रावोंक बरें बिडार आनी रावोंक बरें तुवें बिडार फावो केल्ल्या पासत तुवें फावो केल्ल्या पासत अर्ग आनी होगलाप तुका semia Jesu अर्ग आनी होगलाप तुका semia Jesu आर्थीक रितीन रितीन पैशांनी पैशांनी आनी ग्रेस्तकायेंच आनी ग्रेस्तकायेंत कितेंच उणें करूं नाय ग्रेस देखून semia Jesu देखून semia अर्ग Jesu आनी होगलाप तुका अर्ग आनी होगलाप तुका म्हाका संतोष दिलाय म्हाका संतोष दिलाय म्हाका आनंद दिलाय म्हाका आनंद दिलाय म्हाका तृप्ती दिलाय म्हाका तृप्ती दिलाय म्हाका दादोसकाय दिलाय म्हाका दादोसकाय दिलाय म्हाका मानसीक बरी भलायकी दिलाय म्हाका मानसीक बरी भलायकी देखून दिलाय अर्ग आनी होगलाप तुका semia Jesu देखून अर्ग आनी होगलाप तुका semia तुवें Jesu म्हाका साडून घालूं नाय तुवें म्हाका साडून घालूंक तुवें नाय म्हाका सोण घालूंक नाय तुवें म्हाका सोडून घालूंक नाय म्हजे पिडाशिडा गुण केल्याय म्हजे पिडाशिरा गुण केलाय म्हजे कश्ट हळू केल्याय म्हजे कश्ट हळू केलाय म्हज्या समस्या परिहार दिलाय म्हज्या समस्या परिहार
दिलाय तूं म्हज्या सांगात आसाय म्हणून तू म्हज्या संगत आसाय तुवें म्हणून म्हाका बसयलाय तुवें म्हाका बसयलाय तुवें म्हाका धैर्य दिलाय तुवें म्हाका धैर्य दिलाय देखून तुका अर्घ आनी होगळाप जेजू देखून तुका अर्घ आनी होगलाप जेजू वंदन तुका जेजू वंदन तुका जेजू वर्णिता तुका जेजू वर्णिता तुका जेजू वंदिता तुका समयान जेजू वंदिता तुका जेजू होगळशिता तुका जेजू होगळशिता तुका जेजू परगडता तुका समयान जेजू परगडता तुका समयान तुजें जेजू. नांव आमी उंच बारता समयान तुजें नांव जेजू आमी उंच बारता तुका आमी समयान जेजू. परगडता समयान तुका आमी जेजू परगडता तुका समयान आमी जेजू. साक्ष दिता समयान जेजू तुका आमी साक्ष दिता समयान जेजू. हालेलुया हालेलुया. होसाना होसाना. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया म्हाका जेन्ना तुमकां समेस्तांक एक बरो वर्तो दीस हांव मागता आज आयताराचो दीस साबताचो दीस सोमयाचो दीस अ डे ऑफ द लॉर्ड टू बी इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड आनी आमी खरेपणी देवाच्या हाजीरपणांत आमचो वेळ करसून आयताराचो दीस आराम करता आसतना मोगाच्या सर्गार कितलो संतोश जातलो देवा बापा थंय समया जेजू थंय पवित्र आत्म्या थंय मरियमा थंय सांता भक्ता थंय आनी आज म्हणव्या थंय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड वय मोगाच्या न्हू देवा थंय संतोश जाल्यार आमच्या काळजांत संतोश जाता आज आयताराचो दीस साबताचो दीस द डे ऑफ द लॉर्ड वी आर सपोज टू स्पेंड आवर टायम इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड अँड वी आर डुईंग जस्ट दॅट सो वी मस्ट बी फिल्ड विथ जॉय मोगाच्या न्हू हांगासर आमी जायते याचा खाता आमी आदल्या दिसा सांजेर वचून उलयता दुसऱ्या दिसा कसली लितुर्जी आसा कसली वास्मां आसात आनी खंयचे संगती आसात अशें आमी उलोवन आसतना आमचो फादर वॉल्टर मेंडोन्स आसा तो म्हाका एक विशेश खबर सांगूंक लागलो तो म्हणालो ह्या दिसांनी मानसीक पिडेस्त वाडोन आसात पीपल विथ सायकॅट्री डिसऑर्डर आर इन्क्रिजींग हांव वजा पावलो ताणें म्हाका सांगल्या बरी बगलें म्हाका ताणें वाचल्या प्रमाणे या ताणें खंय पळयल्या प्रमाणे 30% ऑफ द वर्ल्ड इज गोईंग थ्रू सायकॅट्रीक डिसीज सायकॅट्रीक इलनेसेस सायकॅट्रीक प्रॉब्लेम्स मानसीक पिडेस्त जावन 30% अजा पावलो समाग वतना म्हाका इल्ले तिशी निशी आसूंक बरो आनी तांचे पैकी 16 जण भारत देशांत आसात की वी हॅव गॉट ग्रेट नंबर ऑफ सीक पीपल mentally sick, psychologically sick in India. आनी ताका कारण कितें सभार कारण आसात आनी तांचे पैकी एक कारण ह्या दिसांनी हायलायट जाता बिकॉज ऑफ द लॉकडावन बिकॉज ऑफ दीस COVID-19 ए स्पेशल सिच्युएशन ए स्ट्रेंज सिच्युएशन वॉट इज दॅट दे कॅनॉट मीट देअर रिलेटिव्स घोवाक बायलेक मेळोंक जायना बायले घोवा मेळोंक जायना थोडे फावटी भुरग्यांक आवय बापाय मेळोंक जायना आवय बापायक प्रायवंतांक मेळोंक जायना तांच्या मोगाच्या मनशां मेळोंक जायना ह्या तांच्या आस्त बदीक संवसारांत दुसऱ्या दुसऱ्या देशांनी दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत आसा जाय म्हळ्यार वचोंक जायना पळोवन येवंक जायना आनी तांणी चिंतिल्ले येवजणे पंता पावनात थोड्यांनी पयशे जोड दवरल्यात जायते येवजणे गेल्यात जागो काणीचे घर बांदीचे भायगोंडीचे या बिझनस सुरू करीचे ह्या थोड्यांनी वाहनां ह्या ती इक्विपमेंट काणयन दवरल्यात फॅक्टरी बांदून दवरल्या स्टार्ट करूंक जायना या कॅनडा वचून सेटल जायचे न्यूझिलंडा वचून सेटल जायचे आनी खंय हाँगकाँगा वचचे जायते आलोचन हनीमूना वचचे जायना आनी त्या वेळार दे गो थ्रू डिप्रेशन दे गो थ्रू स्ट्रेस दे गो थ्रू एंग्जायटीज वरीज फियर्स अनसर्टनिटीज आपादैर भिरांत खावजेणी सवालां मतीत राती न्हीद पडना कितें जातलें गी म्हणून आनी दीस स्ट्रेस एंग्जायटी वरीज फियर्स लीड यू टू सायकॅट्रीक प्रॉब्लम दिस इज वॉट द एक्सपर्ट्स आर सेइंग This is what scientists are saying. This is what the doctors are saying. These are more knowledgeable people are saying. तेन्ना म्हाका उडास आयलो लॉकडावन आतां न्ही पोरना तेस्तामेंतांत मोइशेच्या काळार आसलें मोइशे गेलो त्या पर्वताचेर सिनाय पर्वताचेर 40 दीस आनी रात लॉकडावन हिमसेल्फ Moses was on Mount Sinai for 40 days and night completely locked down. But when he came down, his face was shining. His face was full of glow. His face was full of radiance of the glory of God. ताच्या तोंडार परजळ, ताच्या तोंडार हांसो, ताच्या तोंडार खुशी, ताच्या तोंडार वाव शांती समाधान दैवीक कृपा ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरतली. कित्याक त्या लॉकडावना वेळार तो न्हीद पडोवना. He did not lie down simply like that. He did not lazy around. He was not allowing his mind to be full of questions and doubts and uncertainties, stress and anxieties and worries. But in his mind, he was listening to God and God was speaking to him. Hallelujah. Praise the Lord. When you speak to God and when God speaks to you,
your face will be radiant. Your face will be full of joy, full of confidence. You see glory of God in everything that happens, including this coronavirus pandemic, in every failure that you are going through, in every business loss that you are going through, joblessness that you go through, financial crisis that you go through, family problems that you go through. These days some people are calling me, and these are the times family problems are increasing. The man is saying he's married just 2 years, दोनों वर्ष झाली, and she has filed for a divorce. And she says, it's injustice, Father. I have done everything for her. But she has fallen in love with somebody. And he would have become psychiatric. Thank God. He started watching our adoration and the Holy Eucharist. He says, it gives him peace. It gives him consolation. It gives him comfort. And ते पळयल्यान ताका शांती मेळटा, समाधान मेळटा. कित्याक देवाच्या हाजरपणांत आसा मोगाचें आमकां शांती समाधान भरून उमथोच्या मापान आसा. जो आमच्या वांजेलान 15व्या वर्सांत 5च्या वळीर समी जेजू म्हणटा, हांव जावन आसा खरी दाखवाल, तुमी जावन आसा म्हजे फांडे, म्हजे थंय एकवटान रावा. कित्याक एकवटान रावा थंय? म्हजे थावन मेकळे जाल्ले सुकोन गेल्ल्या फांट्या बरी जाता. स्ट्रेस, टेन्शन, डिप्रेशन, वजन. कसलें वजन मोगाचें? माथ्यार घाली वजन आसता गी, रूख गी, लांकूड गी, फातर गी, खडाप गी, फास गी माथ्यार. भुजांचेर स्पॉन्डिलायटीस सुरू जाता, गुमटी दूख. कांय ना, काम केल्ल्यांक म्हणी जायना. कांय काम करनातल्यांक भुजांची, भुजां दुखची, बावळे वळचे, पेंकट दुखचे, खंय वजन वोवना. They have not carried anything heavy, but they have carried enough in their brain. They have carried enough in their heart. Pray, Father, म्हाका जायना सोसूंक. Many people say, I can't anymore. I can't take it anymore. Why are you taking it? Surrender it to the Lord. थर तुमचे खंत हुस्को ताचेर घाला, तो तुमच्या विशयान जतन घेता. आयच्या वांजेलांत आपुरबायेच्यो संगती आमकां वाचूंक मेळटात. म्हाका आपुरबायेच्यो संगती आमकां वाचूंक मेळटात. मार्काच्या वांजेलांत पहिल्या वसरांत 20 आनी 9 वळीर तावन आयचो वांजेल जावन आसा. तुमकां वेळ मेळ्ळ्यार वाचा. If you have the Holy Bible, open and read first before you celebrate the Holy Eucharist. Mark chapter 1 verse 29 onwards. जेजू सिनेगोगांतलो भायर सरलो आनी खंय गेलो? सिमोन पेद्रूच्या घरा. सिमोन पेद्रूच्या घरा गेल्लोच सासूमाईचो हात धरता आनी उखलता. तक्षण सासूमाईची पिडा गूण जाता, ताचो तिचो ताप सण येता आनी संपूर्ण ती बरी जाता. आनी तितल्यार ती खबर सगळ्यांनी गेली. कितलो लोक तांच्या घरा आयलो म्हणून ना. आनी सांज जाता आसतना जेजू सवार पिडेस्तांक देंवचार लागलेल्यांक खूण करता आसतना लोकांची व्हड खेटच जाता तांच्या घरा भोंवतणी आनी तांच्या घरांत. आनी अशें जाता आसतना जेजू सांज जाल्लीच कितें करता? त्या लोकांक सोडता आनी सीदा एका गुड्यार वयता आनी मागणें करता. आनी रातीक न्हिदोवन सकाळीं बेगीन उठोन परतून तो गुड्यार गेलो. पूण हांगासर आसात कोण? पेद्रू आनी ताचे सांगाती. तांकां अजाप, इतलो लोक आयला. ते संवसारी रितीन चिंतात. कितें चिंतात? वा, इतलो लोक आयला जाल्यार हांगा व्हडलें बिजनेस करयेत न्ही. लोक आयला तितले बिजनेस जाता. आमी कितें करया? ह्या घराक माटो करया. जाल्यार व्हडलें आनी एक घर बांदच्या विशयांत इंजिनियरांक आपोवनात प्लॅन करया. कॉन्ट्रॅक्टर आपोवनात खंयसर कशें वाडोवचें घर म्हण पळोवया. आनी हांगाच इल्लीं स्टॉलां घालया, हॉटेलां घालया, आनी ताजे शॉपिंग मॉल घालया. तांकां येवंक वचोंक कारां बसां जालें कॉन्ट्रॅक्ट करया आनी जायचे आउटसोर्स करया. वी कॅन डू लॉट्स ऑफ बिजनेस. बट द लॉर्ड इज प्रेइंग ऑन द माउंटेन. Why? That is the source of the healing. That is the source of power. Being in union with His Heavenly Father. देवा बापा थंय एकवटान रावल्ल्यान ताजे थंय सकत येता आनी ती सकत भायर सर वयतली आनी सोर पिडेस्तांक गूण करतली. लुकाचो वांजेल 6 वसर 19 वळ. Luke chapter 6 verse 19. From Lord Jesus, the healing power is coming out of Him. Why? Early in the morning He was praying. Before going to bed He was praying. He was always in union with God. Even in between He was praising God. देतना अवकाश मेळटलो तो देवाक अर्घ होगलाप दितलो. आयताराचो दीस, साबासाचो दीस, सोमयाचो दीस देवाच्या हाजरपणांत हांवें तुवें करचें जाय. तेन्ना आमच्या मुखामळां बरी जळटलीं. There is no way you will be depressed. No way you will be under stress. Rather you will be under rest. Not under stress, you will be under rest. Not under pressure, you will be relaxed. You will be peaceful. You will be calm. जावंक पुरो ह्या दिसांनी सबार जावन मानसीक जावं कारण कितें टीव्हीर पळयलां, इंटरनेटार पळयलां, तुमच्या वॉट्सॅपार पळयलां, तुमी कोणी मेल्ल्यांक धरून व्हरून व्हड गुणयेन उडोवचें. अयो म्हाकाय तशें जाता कोणा कोरोना व्हायरस पिडा आयल्यार खरें उडयतात कोणा मोर्न जावचें ना.
म्हजी मोगाचीं भुरगीं परगांवांत आज येवंक जाता की ना कोण ना थोड्यांक भिरांत आनी जालें तशेंच व्हंकल न्हवरो परगांवांत आज गांवांत हेजेर काजर जायचें म्हण चिंतलें न्हवरो पयलीं आयलो तितल्या भितर व्हंकले येवंक जावना कित्याक थंयसर कोवीड-19 म्हण जालें तिका टेस्ट जालें येवंक जावना काजाराचें कार्य सगळें कॅन्सल जालें कितल्या जाणांक तशें जालां त्या जाल्यार भिरांत गांवची न्ही कितें जाता आपदायेर इतल्या वर्सां जावन केली तयार केवल एक पोतू एक दू ह्या थोड्यांक एकच भुरगें आनी अशें जाता आसतना निराश जाता हांव देदेस्पर जाता हांव पूण समया तें येता आसतना म्हाका जेन्ना आमकां मेळटा शांती समाधान आनी दादोसकाय आमी वाचता लोकाच्या वांजेलांत 7व्या अवसरांत थंयसर शतापती जेजूक मेळोंक येता याद ताच्या सुदेवांक सांगून धाडटा म्हज्या साकराक बरें ना समया बरें कर आनी जेजू येता जेजू भायर सरता कित्याक त्या शतापतीक जेजूचेर पातीन आसली ताणें जेजूक पळोवना पूण जुदेवानी शतापती सांगलां शतापती म्हळ्यार 100 त्या शिपायांचो तो कमांडर तो मुखेली तो ताचो वडील ताच्या भोंवतणी 100 शतापती आसा तो रोमाचो तो जुदेव न्ही तरी जुदेवानी ताका सांगलें नाजरेचो जेजू व्हडा सक्तेन आनी बळान अजापां विजमितां करता देवाचें उतर परगट करता मेल्ल्यांक सयत जीव करता म्हणटा आसतना शतापती थंय भावार्थ आयलो म्हणजे जेजूक साज जालें कितेंच ना देखून ताणें म्हणलें जावन आसा समया तूं म्हज्या घरा भितर येवंक तूं फावो न्ही तूं एक उतर उलयल्या पुरो म्हजो साकर बरो जातालो कितें जालें त्या शतापती थंय आसलो भावार्थ कित्याक शतापतीन एक उतर उलयल्या पुरो ते ताजे सजेर वचोन खंय जाल्यार झुजोन जीव जाल्यार दिती फाटीं येवचें ना तर तो पातयलो स्वामी जेजू देवाचो पूत सांती तिनदासाचो दुसरो जण असंख्यात आंजबडवे श्रेश्ठ आंजबडवे आसा सगळी सकतच सगळ्या संवसाराची ताका खाल जातात आनी एक उतर उलयल्या पुरो सूर्य चंद्र नखेत्रां हर एक ताचे आदेश आयकता तर म्हज्या साकराक गूण करून ताका एक व्हडलें काम गी एक उतर उलयल्या पुरो आंजबडवे वचोन त्या आपल्या साकराक गूण करतले म्हण तो पातयलो देखून मोगाचें आमी समयात येता आसतना पयली जाय द फर्स्ट इम्पॉर्टंट थिंग इज दॅट आवर फेथ God is El Shaddai, everything is possible for him. And तो पातयलो मात न्ही दुसरें God is Jehovah Jireh, everything he provides. सर संगती मोगाचें तो आमकां फाव करता good jobs, financial blessings, profit in business, good harvest, good children, good future, good career, everything comes from the Lord. Jehovah Jireh, Genesis chapter 22 verse 14. अब्राहमान देवाक म्हळें सर वस्तू वदक सोन दिवचो देव शतापती पातयलो म्हजो सरपोतेदार देव जावन आसलो देव मनीस जाला समया जेजू थंय तो म्हज्या साकराक गूण करतलो आनी तेन्ना जेजून ताचो भावार्थ पळयलो तक्षण ताणें म्हळें सगळे इस्रायलान सयत असलो भावार्थ पातयणी हांवें पळयल्लो ना आनी तितल्यार शतापतीन धाडलेले मनीस पाटी वचून पावता आसतना शतापतीचो साकर बरो जाल्लो म्हाका जेन्ना सगळ्या संवसारार देवाचो आदेश हर एक वस्त खाल जाता पूण मनशाक देवान आपणाची भुरगीं केल्या वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड देव आमचेर अधिकार चलयना बगार आमी स्वतंत्र रितीन विथ फ्री वील वी मस्ट एक्सेप्ट गॉड इन आवर लायफ देन गॉड वील डू ग्रेट थिंग्स इन आवर लायफ. And that's what we see in this centurion. With free will, he accepted the power of God. And he accepted that God is Jehovah Jireh, he provides. And everything was provided to him. आज तर मोगाचें आमी मानसीक रितीन कश्ट वचचें नाका आमच्या जिवितांत जायते कश्ट अनवरां समस्या आयल्या जावं पुरो आमी पातयेवया ताचे थंय आसा दैवीक सकत ती आमचे थंय वळोन येता कित्याक बापाच्या गोपान बापाच्या वेंगेन तो आसा आनी तूं ताका उलो मारता आसतना ताच्या दैवीक सक्तेन आमी गूण जाता आमी बरीं जाता आमचेर आशिर्वाद येता ह्या संवसारांतल्या पैनार वेळार तो आमकां साणिना सण घालिना आमचो हात धरून तो चलयता तर समया थंय आसा दैवीक कृपेची सर गूण करची सर आमकां बरी करची सर आमकां सटनाक सडवण दिवची सर आनी त्या जरीक आमी आमच्या जिवितांत वळोवंक आतां आमकांच आमी समर्पण दिवया. तुमच्या कांताराच्या बुकांत आसा कंतार I-14 ऑन पेज नंबर 117 ऑन पेज नंबर 117 कंतार I-14 तुजे थंय आसा वळची सर सोम्या तुजे थंय आसा जिवीत पळय सक्रामेंताचेर घडी बर
आमची दिश्ट कंचोवया, दोळे आमी धांपया, आमच्या काळजान जेजूक आमी स्वागत करया. आमच्या मतीन कसलोय दबाव आसा गी, स्ट्रेस आसा गी, वत्तड आसा गी, एंग्जायटी आसा गी, वरीज आसात गी, नाका जाल्ली चिंता आसात गी, नाका जाल्ली भोगणां आसात गी काळजान, नाका जाल्ल्या सवयांत आमी बुडल्या गी, आमचे हात पाय बांदून घाल्ल्या बरी जाल्यात गी, नाका जाल्ल्यो सवयो, वायट सवयो, काळोख आमच्या जिवितांत आसा गी, अंधकार. सम्याक आपोवया आमच्या जिवितांत, सम्यात एकवटया, सम्याच्या हाजरपणांत, सम्याच्या एकवटांत, सम्याच्या वेंगेंत आमी रावया, सम्याच्या उस्क्यार आमी रावया. When you are in the presence of God, our faces will be radiant. Look up to Him and you will be radiant, and your faces will never be ashamed. Psalm 34 verse 5 says. 34 कीर्तन 25 म्हणटा, सम्या थंय नदर घाल आनी तुज्या मुखामळ परजळटलें, परजळून तुज्या मुखामळ. हर एक खंत बेजाराय ते निरासपण देदेसपरपण सगळे बापोय सक्रांच्या पांयां तळा समर्पण दी तुजे खंत हुस्को. तो तुज्या विशान जतन घेता. जे कितें तुका गरजेचे सगळे ह्या सगळे तो दिवन आसा, स्विकार कर. तुझे ती वळाशे कर, ती कुरपेची जर, गुणकरची जर, आशिर्वादांची जर, बेसांवाची जर, रूपांतराची जर, सासनीक जिविताची जर तुझे थंय वाळोवन दी. तुझे थंय आसा वाळची जर सोम्या, तुझे थंय आसा जिवी, तुझे थंय आसा दयामया सोम्या, तुझे थंय आसा काकू, तुझे थंय आसा वाळची जर सोम्या, तुझे थंय आसा जिवे, तुझे थंय आसा दयामया सोम्या, तुझे थंय आसा काकू. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुझे थंय आसा सासनीक जिवीत सोम्या, तुझे थंय आसा दैवीकची, तुझे थंय आसा विशेव सोम्या, तुझे थंय आसा समाधान, तुझे थंय आसा सासनीक जिवीत सोम्या, तुझे थंय आसा दैवीकची, तुझे थंय आसा विशेव सोम्या, तुझे थंय आसा समाधान. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. होय मोगाच्यानो, सम्यात हांव तें दैवीक झर आमचें तें वाळाशी आमी करया. विशेश जावन आमकां भिरांत दिसता कवजेणी धर. ह्याच दिसांनी एक भयण मोंतीन फोगाड म्हणून मुंबयतान फोन करताली. तिची भांगाराची चेन ह्या दिसांनी कोविड-19 वेळार तिणें खंय दवरली म्हणून कोत्तना. ती भियेली, खावजेली, घोवाक सांगना, भुरग्यांक सांगना, ती भायर पडल्या म्हणून. आनी सगळ्यांनी इतल्यान सोदता ती म्हणटा मानसीक जाली, ती पिशां बरी जाली, पिसां अंतूर जाली. ती हांगासर फोन करता. आनी तितल्यार हांवें तिका हांगासर जावच्या आराधनांनी मीस धाडलें. त्या आराधनान तेणें पळयलें मिसात
मिसाचें बलिदानान तिणें वांटो घेतलो आनी उपरांत ती म्हणटा तिका शांती मेळ्ळी समाधान मेळ्ळें थंयसर संदेश दिलो जेसून तिका घरा भितरच आसा ती भायर पडना भायर पडोन ती मेळटा तिणें 10 दीस सोदलें 10 दीस सोदून काल तिका मेळ्ळ्या उपरांत कितल्या संतोशान फोन करता म्हणून ना म्हाका खंयची वस्त नासल्या वेळार कितले आमी निराश जाता देदेस्पर जाता पळय काल म्हजे काराची सावी मेळोना म्हाका खंय दवरली म्हणून सोदून सोदून मेळनासल्या वेळार म्हाका एक फावटी इल्लें पिसांतूर जाल्ल्या बरें जालें थंय हांगासर सोदता इतल्यान कामां आसात आनी भायर वचोंक आसलें साबी मेळोना त्या कारार आसात पुरा माकण्याची वस्तू बेंजार करची वस्तू दुसऱ्या कारार हांव गेलो पूण तितल्यार म्हाका बगलें म्हाका थोडोच वेळ साबी मेळनासल्या वेळार कितलो निराश जालो देदेस्पर जालो आज सकाळीं ती मेळ्ळिलीच कितलो संतोश जालो पूण म्हाका आमी कितले बडी खंत बेजार आयकता भियेता खावज येता आमच्या भुरग्यांची शिकपांत पास जायना कोण ना म्हणून ह्या पास जातात की जायना म्हणून भियान ह्या फेल जाल्ल्या वेळार ह्या कितेंय सोडवणें जाल्ल्या वेळार आमी कितले भियेता सैरीक जायनातल्या वेळार आमच्या भुरग्यांक कितले भियेता कितले खावज येता कितले आपातयर आमकां बगता आनी ताच्या उपरांत निराश जाता बापायच्या बेबद्यापणा वरवीं कितले जाण निराश जावन देदेस्पर जावन मानसीक पिडेस्त जाल्यात आवयच्या बेफार वरवीं कितलीं जाणां भुरगीं निराश जाल्यान देदेस्पर जाल्यान आवय बापूय वेगळो आसा जाल्ल्या वरवीं कितलीं जाणां निराश जाल्यान देदेस्पर जाल्यान पिसांत जाता आनी मानसीक समतोलन दे लूज द balance of their mind. They'll lose all the joy of life. They become despair. They want to commit suicide. But the Lord is saying, come to me, all you labor and heavily laden, and I will give you rest. कष्ट जाल्यान म्हज्या सरशी या वासान होय जाल्यान म्हज्या सरशी या हांव तुमकां विशव दिता म्हाका सगळ्या संवसारभर निराश जाल्ल्यान पासून मागया जर तर आमच्या भारत देशांत 30% लोक मानसीक पिडास असल्यात तांकां हर एकल्या समयात उबार आमी मागया समया तांकां शांती दी समाधान दी निराश जावंक सोडी नाका जीवघात करूंक सोडी नाका जिवीत होगडावंक सोडी नाका समया जेजू तुजे थंय आसची ती जिविताची झर बऱ्यापणाची झर तांचे थंय वाळाशी कर तुझे थंय आसा दैवीक संतोष सोम्या तुझे थंय आसा उजवा तुझे थंय आसा बोगसाणे सोम्या तुझे थंय आसा दैवीक मोग तुझे थंय आसा दैवीक संतोष सोम्या तुझे थंय आसा उजवा तुझे थंय आसा बोगसाणे सोम्या तुझे थंय आसा दैवीक मोग तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुजो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुजो मोग करता मोगाच्यानो आमकां मागोवंक उलो दिला तांच्या पासत आमी मागया सबार जाणांक मोगाच्यानो तांणी आमकां हांगासर उलो दिला तांचो जागो विकून वेच्या खातीर तांचे फ्लॅट या तांचे जे कितें आस्त बदीक आसा घर हें विकून वचून सबार दीस जावन सबार म्हयन्यांत वर्सांत राखून आसा वेळार विकून वचून दुसऱ्या जागा ताणयोंक आसा तांकां ह्या दुसरीं कामां करूंक आसा इन्वेस्टमेंट केल्ले ते पयशे तांकां फाटीं मेळात थोड्यांक बिझनस विकूंक आसा त्या दुकान विकूंक आसा विकून वचूंक आसा ताचे खातीर आमी मागया बॉम्बेन थोडे जाणां रावल्ल्या जाग्यार पगडी सिस्टम आसा तांच्या नांवार जावना संपूर्ण हांगाय गांवांत थोड्यांची आस्त त्या रितीन आसा पगडी सिस्टम ह्या मूलगिणी ताचे हांव तांकां सुडका मेळच्या खातीर आमी मागया लेट्स प्रे फॉर Aloysius and Maureen. They want their property to be freed from that ह्या मूलगिणीत ह्या पगडी सिस्टमांत तांच्या खातीर आमी मागया लेट अस प्रे फॉर क्लिफ्टन म्हणलो ही हॅज गॉट स्टमक कॅन्सर पोटाचें कॅन्सर जाता सबार जाणांक ओवरियन कॅन्सर आसा पिडे वरवीं सबार जाण निराश जाता ते देस्पर जाता आनी मानशी जाता म्हाका आमची पिडा जेजू गूण करूंक शकता ही इज गूण करणार ही इज Jehovah Rapha. He is Rapha El. El means God, Rapha means He is a healer. Our God is a healer. He sends out His word and heals us. And He saves us from the pit of destruction. So ताका आमी उलो मारया ताका आमी सांगया कसली स्पीड आमकां आसा आमच्या मोगाच्या मनशां आसा आमच्या भुरग्यां बाळांक आसा सगळ्या मनशां कोळाचे ते COVID-19 ह्या खरगतां निवारण समयाक आमी उलो मारया मोगाच्यान सबार जाणांक आणखी साहित्य समस्या आसात वय
तांच्या खातीर आमी मागया. वय धुवेक सैरीक जावना म्हण निराश जाल्ली आसा, पुताक सैरीक जावना म्हणून, ह्या आपणाक सैरीक जावना म्हणून, ह्या काजर जावन भुरग्यांचे देणे तितली जायते जाणां आमकां हांगासर उलो मारतात. फादर एक वेळार सैरीक जावन दी, वेळार भुरग्यांचे देणे जावन दी. मागया मोगाच्यान भुरग्यांचे देणे नातल्या खातीर. घोवातावन बायलेतावन इजा भक्तल्या मच 12 जाणांच्या घोवा बैलामध्ये मनस्ताप आसा, कोर्टांत आसात केसी. ताचे पासून आमी मागया कोर्टांतले केसी इत्यार्थ जावचे खातीर 12 जाणांनी उलो दिला, तांच्या खातीर आमी मागया मोगाच्यान. आनी 12 जाणांक धोंपरा गांठी दूख आसा, सोसूंक जायना, आनी थोड्यांक गॅस्ट्रीक समस्या, आनी थोड्यांक डायबिटीसाचे, भुजान दूख, स्पॉन्डिलायटीस, गमटी दूख, आनी व्हडा संख्यान हांवें येदोळ सांगिल्ल्या प्रमाणे मानसीक पिडेस्त आसात. तांकां राती न्हीद पडना, दिसाक कितें कितें चिंतना येतात. आनी ह्या मानसीक पिडे वरवीं कुटुंबा जिवीत कश्टांचें जाला, खासरी जिवीत कश्टांचें जाला, काम करूंक जायना, पोटाक कश्ट संकश्ट. आनी 12 जाणां जीव घात करया म्हण बघता. आनी थोडे जाण बेबदे जाल्यात म्हाका, व्हडा संख्यान लोक बेबदो आसा, व्हडा संख्यान ड्रग एडिक्ट्स आसात. आनी थोडे जाण फॉर्नोग्राफी, त्या इंटरनेटार त्या फॉर्नोग्राफीक अडिक्ट जाल्यात, पोसडेपणाक, अनिश्कळपणाक, व्याभिचाराक वळख जाल्यात. तांच्या पासत आमी मागया मोगाच्यान. आमी मागया आमचे एसव्हीडीचे याजक थंयसर बॉम्बेंत मिटिंगार आसा, असेंब्ली आनी चॅप्टर. आमचे एसव्हीडीचे याजका पासून ते मागया सर याजका पासून सगळ्या संवसार बरो आसचे. बाबसाहेबान फ्रांसिसान आमकां उलो दिला, सगळ्या संवसारार एकवटा पासत मागया, शांती समाधाना पासत मागया. ह्या वर्सा भुरग्यांचे इस्कल व्यर्थ जाला, आनी ह्या दिसांनी आतां केवळ 1 म्हयनो इस्कल उक्तें करचें म्हणटा चिंतलां. सर भुरग्यांनी इस्कला वचून बरेंकन शिकून बरो फुडार आसा करच्या पासत मागया. आनी विशेश जावन 10वी परीक्षा बरोवच्या, PUC परीक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासून MBBS, नर्सिंग, मॅनेजमेंट, CA, चार्टर्ड अकावंटंट, आनी कितें लॉ आनी बायोटेक्नॉलॉजी आनी कितें कितें शिकतात आमचे भुरगीं. बऱ्यांतले बरें शिकप, थोडीं पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता आसतात, PhD करना आसतात. समेस्त खातीर मागया मोगाच्यान. जेजू तुजे दैवीक सगत तांच्या समेस्त थंय व्हाळय समया जेजू, आनी तांकां बरें कर जेजू. तुजे थंय आसा दैवीक कृपा सोम्या, तुजे थंय आसा संपूर्ण तुजे थंय आसा वाट जिवी सोम्या, तुजे थंय आसा सोडवो. तुजे थंय आसा दैवीक कृपा सोम्या, तुजे थंय आसा संपूर्ण तुजे थंय आसा वाट जिवी सोम्या, तुजे थंय आसा सोडवो. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. हालेलुया, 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 कोणी मागोन आसात ब्रेन ट्युमर आतां गुण जावचे खातीर, तुमच्या मोगाच्या मनशां खातीर मागोन आसा तुमी. क्लेम दिस हिलिंग and your dear one is healed of the brain tumor. 3 of you are praying. तांकां जाणां मागोन आसात. And your prayers are heard by God. From heaven the grace is flowing into the sick person and he is healed of the brain cancer. मोगाच्यान कोणाकी पाठीच्या कणाचें दूख आसा तुवें मागयलें, तुज्या मोगाच्या मनशां खातीर पाठीच्या कणाचेर पिडेतावन गुण जावन आसा, बरो जावन आसा. किडनी फेलियर जाल्लो पेशंट बरो जावन आसा. अजापानी म्हणल्या बरी डाक्टरांनी आशा सांडलेली इस ओवेरियन कॅन्सर और ओवेरियन सिस्ट, या गर्भाचें युट्रस कॅन्सर इज बींग हील्ड बाय द लॉर्ड. दंपरा गाडीची अस्कत काय बुणे जावन आसा. पळय
स्विकार करा. आपणाय जे कितें तुवें मागोन आसा. एक ल्हानशें भुरगें जानसी म्हणल्या भयणीचें भुरगें 7 म्हयन्यांनी बाळान जाल्लें भोव अस्कत आसा पूण ह्या दिसांनी गेनिंग वेट. द प्रेयर्स आर हर्ड एंड द चायल्ड वील बी कंप्लिटली ऑल रायट नॉर्मल. मागणी करया म्हाका त्या ल्हानशा भुरग्या वाटचें भुरगें ऑलिव्हरा पासून मागया ऑलिव्हरा पासून. आनी तशेंच सरिता न्ही सविता तांचे पासून आमी मागया. होय ओलिविया आनी नवीन तांचे पासून मागया. म्हाका समेस्तां खातीर म्हाका सगळ्या संवसारभर विविध जाणांचे नांवां काण आमी मागया. होय सर्वेस्पर देवाची दैवीक सकत तांचे थंय वाडोवन वचूंक. होय जर्मनीन थोडीं जाणां आसात तांकां थंयसर काम ना लॉकडावन वरी कश्टन आसात. इंग्लंडांत आसात कॅनडा अमेरिका विविध देशांनी स्विझर्लंड ऑस्ट्रिया तशेंच न्यूझिलंड ऑस्ट्रेलिया विविध जाग्यार जापानांत एक भुरग्यां परिक्षेक ते शिकता ताका जाणवाय बुदवंत काय उगडास मेळचे खातीर. सबार भुरग्यांक हे स्ट्रेस आसा एग्जाम येता आसतना तांच्या खातीर आमी मागया. म्हाका जेन्ना दिमी घालून आमी मागया आनी समयाचें आशिर्वाद चडया. येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणलें तें गीत आमी गावया. कितलें अपुर्बाचें गीत. येद्या व्हडा सक्रामेंता केदो व्हर तो सक्रामेंत हो आनी सर्गा संवसाराचो देवच जालो हाजर आसा त्या समयाक आमी आराधन करून ताचे आशिर्वाद आमी जाणून घेवया. येद्या व्हडा सक्रामेंता सास्तांक नमन करुया. पुर्विल्या त्या रुपां बदला नव्यो रिती आदाया. सोलवण बेचार विश्वा बाबार्ताचें बोळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा सस्ता एकाच ताळ्यान हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावडता. सर्गीतां तुवें तांकां आवडो दिलो. सुवातांत आसलो प्रार्थुया. हे देवा ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगा सारको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणा. सर आमचे कंतुस्को सर्वेस्परा भेटोवन ताचे आशिर्वाद आमी जाणून घेवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हर सकाळी मोगाच्यान अर्द वर बोपय सक्रामेंताचें आराधन आनी उपरांत अर्दे वर मिसाचें बलिदान आसता. पूण आज आयताराच्या दिसा 1 वर बोपय सक्रामेंताचें आराधन आसा आनी ह्या आराधनांत आमी वांटो घेतलो आनी हांगासर आतां 1 वर मिसाचें बलिदान आसतलें. जो कोण युट्यूबाचेर आनी इंटरनेटार पळयतात तुमी तें सपरेट पळोवयेत. आराधन 1 वर आनी ताच्या उपरांत 1 वर मिसाचें बलिदान. दैवीक रेतीर मंदिरांत हर एका शुक्रारा दीस सांजे 6 वरांतावन 8 वरां पर्यंत लायव्ह ऑनलायन रेतीर आसता. तांतूय मोगाच्यान आमी सांगाता मेळोन रेतीर करनी आध्यात्मीक वाडवळ जाणून घेवया. सगळ्या संवसारा खातीर मागया. मात न्ही आमच्याच खातीर मागया. जर तर मानसीक पिडा आयच्या संवसारांत चड आनी चड जाता आमी तरी मोगाच्यान ह्या मानसीक पिडेतावन अलग रावच्या खातीर सोम्याच्या हाजरपणांत आमचो वेळ करचया आनी देवाच्या उतरांत थंयच मोगाच्यान आमी गूंड रोमोन आमची आध्यात्मीक वाडवळ आमी जाणून घेवया. सगळ्या संवसारा खातीर सांगाता मेळोन मागया. आज ह्या बोपय सक्रामेंताच्या आराधनांत वांटो घेतल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पठयतां. देवाची विस्नार आशिर्वादां हांव मागतां आनी बरो वर्तो आयताराचो दीस सोम्याचो दीस तुमकां हांव समेस्तां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू.
दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शाचा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्शाचा तुझ्या त्या शब्दान दैविक स्पर्शाचा आमच्या मागण्यात दैविक स्पर्शाचा आमच्या कुटुंबात दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श तुझो सोमिया दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शाचा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्शाचा तुझ्या त्या शब्दान दैविक स्पर्शाचा आमच्या मागण्यात दैविक स्पर्शाचा आमच्या कुटुंबात दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श तुझो सोमिया